माई मोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. राती उसरा जाल्ल्या हिंसाचाराक लागून वास्को ड्युटीचेर आशिल्ल्या पुलीस अधिकाऱ्यांचेर 7 जाणांनी केलो हल्लो. ह्या घडणुकेंत दोगांक केल्या अटक. जर पुलीस स्वताचे सुरक्षेची जतनाय घेवपाक शकना जाल्यार ते गोंयची राखण करतले कशे? प्रत्येकाक पडला प्रश्न. पारशेचे भयानक रस्ते लोकांक लागल्यात सतावपाक. चवथी पयली आमदारान रस्ते दुरुस्त करून दिवपाचे दिल्ले खंय आश्वासन. पूण ही आश्वासनां पोकी थारिल्ल्यान तिडकल्यात पारशेकार. म्हणटात पारशेकारांचे घाले रस्ते पाड. पूण चवथ दारार पावल्या. अंदू तरी गणपती लोकांच्या पावनी सारके दारांत. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. वास्को काल परतून एका पुलिसाचेर हल्लो जालो. 7 तरणाट्यांनी वास्को पुलीस कर्मचाऱ्याक मारपेट केल्ल्यान दोगांक अटक केल्ल्याची माहिती मुरगांवचे उपअधीक्षक गुरुदास कदमान दिली. आमची राखण करप्याकच जिवाचो धोको निर्माण जाला. पुलीसच आतां सेफ ना. पुलिसांचेर वाडट्या गुन्यांवाचेर काँग्रेसीन पत्रकार परिशद घेवन खंत उक्तायली. सकाळी वैजकी ड्युटींतल्यान परत येवपी वास्को पुलिसांक रस्तो आडावपी 7 जाणांक तोंड दिवचे पडले. तणाव वाडिल्ल्यान पीसीआर कर्मचाऱ्यांकूय लक्ष केले. तांकां बरेच मारबडय केला. दोगांक अटक केला. उरिल्ल्यांचो सोद चल्ला. सकाळी अर्ली मॉर्निंग 3:30 सुमार आमचो वास्कोचो स्टाफ एक एक्युजा घेवन मेडिकला वताले. तेन्ना वाटेचेर थोडे ग्रूप हे आशिल्लो, 2-3 जाणां आशिल्ले थंय ग्रुपान. आनी ते मातशे ऑब्स्ट्रक्टीव आशिल्ले म्हणून आमच्या पुलिसान तांकां गाडयो सायडीन काडपाक बी सांगलें. सो तातूंत मातशें एरोगंटली तांच्यांनी रिप्लाय केलो. आनी मागीर जेन्ना पुलीस देंवन तांकां हें करपाक लागले तेन्ना तेणी पुलिसाच्या आंगाचेर हात घातलो. आनीक ह्या हितून आमच्या जटापडेत पुलिसाक मार लागलो आसा एकट्याक. आनीक तातूंत मागीर तांचेच कोण तरी 2 जाण जॉयन जाले तांकां. आनी तातूंतले 2 जाणां अरेस्ट केले. बाय द टायम तांकां रिइन्फोर्समेंट पावता म्हणल्यार ते बाकीचे एब्संट जाले. सो 2 जाणां आमी ऑलरेडी अरेस्ट केला. इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. व्हेरी सॅड. म्हणजे काल पळय कितें जालां तें म्हाका दिसता सगळ्यांत दुर्दैवी आसा. पुलीस हे आमचें रक्षण करपा खातीर आसता आनी पुलिसांचेर हल्लो जावप हे कोणूच मान्य करून घेवपाना आनी कोणूच ताका थारोय दिवपाना. हांवें काल म्हज्या कानार पडटून काल 3 जाली म्हाका सगळ्यांक फोन आयले आनी अशें जेन्ना सांगलें हांवें इमिडिएटली DYSP आनी PIक सांगलां तो मनीस कोणूय आसूं ताका भितर अरेस्ट जावपूच जाय. ताजेर कितें कारवाई करपाक जाय ते पुलीस तुमच्या स्टायलीन करूंकूच जाय. देर इज नो डावट अबाउट दॅट. आतां भितर कोण आशिल्ले कितें आशिल्लें म्हाका कांयच खबर ना. हे आतां न्यू जनरेट जाला न्यू गँग. ओके म्हणजे तुम्ही पुलिसेक अटॅक करता. दिस ऑल मायग्रंट पीपल. कळ्ळें. आमचे गोंयकार ही हरकत करचे ना कोण. कळ्ळें तुका. हेंकां कोणाचीच भिरांत ना. मारले तोपले गेले धांवले पळले. ओके हेंची व्हेरिफिकेशन ना कांय ना. आतां आयकून येयला कितें तेंकां अरेस्ट केला. पुलिसीन अरेस्ट केला. आनी म्हाका हिवूय खबर कळ्ळा कितें लोकल MLA थिंग पावला म्हणून. ओके लोकल MLA पावला. बरें हा तो पावला आसतलो पुलिसेक बाबा कोणाक मार लागला ते पोलिसा इन्क्वायरी करपाक फायन. बट तेणें लोकल MLA तांकां ते भुरगीं कोण आहा पळय तांकां पळोवपा जाय. कडी सजा जावपा जाय तांकां. कळ्ळें. एक उठले हात उबारपाक तांकां रायट कोणी दिला. ओके उठले हात उबार फाल्यां अरे आमच्या भुरग्यांक कोणाक अटॅक करतले मरे. हां हे फकाण जाली न्हू. पुलिसेक उठून डाम करपी कितें पिक्चराची स्टोरी ती. वास्को पुलिसांचेर जाल्ल्या हल्ल्या संबंधी वास्को काँग्रेसीन पत्रकार परिशद घेतली. वास्को काँग्रेस फुडारी नंदादीप रावतान बांगोरच्या भुरग्यांच्या पंगडान पुलिसांचेर हल्लो केल्लो हाचेर खर कारवाय करपाची मागणी केल्या. थंयसर ते पीसीआरांची ड्युटी आसली की सकाळी 3 तुमी हांगा कितें करतात आनी हे विचारपा खातीर जे रावलेले आमचे पुलीस भाव आनी तेंची ड्युटी आसलेले. हांव सल्यूट करता पुलिसांक की ते स्टॉप करून तांकां विचारले कितें जालें तुमचे कित्या खातीर तुमी रावल्या. एक तर कोणी त्रासान आसूंक शकता नाजाल्यार आनी कितें जावंक शकता. ताका लागून तेंची ड्युटी तेंच्यांनी केली. इतलेंच विचारतात खंय तरी 2-3 भुरगे पुलिसांच्या आंगार येवन पुलिसांक लोळोवन तेंच्यांनी मारले. हो इन्सिडेंट खंय तरी भयानक जाल्लो आसा.
वास्कोनूच न्हू हांगासर खुबश्यो गोंयान आमच्यो केसी जाल्लेल्यो आसा. लॉ अँड ऑर्डर वास्कोन कॉलॅप्स जाल्लो आसा. फूल गोंयभर कॉलॅप्स जाल्लो आसा. अखेरेक डीजीपीन मडगांव पत्रकार परिशद घेवन ह्या गुन्यांवा आड शिटकावणी दिल्ली. हो गुन्यांव करतल्यांक खर ख्यास्त जातली अशी शिटकावणी दिल्ली खरी, पूण काल राती वास्को आनी एका पुलिसाक बडयलो. डीजीपीन सांगून लेगीत गुन्यांव करप्यांक भंय ना. राज्यात जावपी गुन्यांवांनी आतां मळबाक हात तेकयला म्हणपाक अतिताय जावची ना. वचत थंय चोरी, खून, हल्लो आदी घडणुको जातात. आतां जाल्यार हातूंतल्यान पुलिसांकय सुटका ना. देखीक बेतूल पुलिसाक केल्ली मारबडय पुलिसाक कामगारांनी मरसर बडयल्लो. वास्को फकत विचारपूस केल्ल्यान पुलिसांकच लोळोवन बडयलो. हेच ते आमचे सुंदर सोबीत गोंय जंय राखण्याकच राखण ना. दरेकल्या गोंयकारांक प्रस्न पडला. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. आयज गोवा 365 चो कॅमेरो परत एक फावट पारशेचो भयानक रस्तो तुमच्या मुखार हाडटा. रस्तो सरकारी कामां खातीर खणिल्लो, पूण हाचो त्रास आतां पारशेच्या लोकांक बरोच जावपाक लागला. पारशेकारांचे घाले पाड, पूण चवथ दारार पावल्या अंदू तरी गणपती लोकांच्या घरांनी सारको पावनी. चवथी पयलीं आमदारान रस्ते दुरुस्त करपाचें आश्वासन दिल्लें खंय, पूण केन्ना तिडकले थळावे जाप मागतात. सरकारी कामां आनी वर्साची वर्सां थाम असली परिस्थितीचो अणभव जायते लोक घेतात. जाल्यार दुसरे वाटेन उदरगतीच्या नांवान अर्दकोटी कामां आनी लोकांचे जाल्ले हाल ही आतां नविदाद उरली ना. पारशे रस्तो हाचोच देख घेवन येयला. पुराय रस्त्याची चाळण जाल्या. पारशेच्या थळाव्यांनी रस्त्यार देऊन ह्या खड्ड्यांनी तरवो रोयलो. तशेंच ह्या बाबत कामाचो निषेध लेगीत केलो. ह्या कंत्राटदारांनी लोकांच्या जिवाचो खेळ करून दवरला. पोर्तुगेज काळात लेगीत असले रस्ते नासले खंय, जाल्यार आमदारान रस्तो दुरुस्त करपाचें आश्वासन दिल्लें. पूण ह्या पावसात कशें कितें ते आमदारान सांगचे काय लोकांच्या दोळ्यांक पानां पुसपाची कामां करतात. थळाव्यांचो खोचक प्रस्न. साधारण ह्यो रस्तो तेंच्यांनी खणपाक एप्रिलान स्टार्ट केलो. जो त्याचं काम गेल्या वर्सा सुरू केला तेंच्यांनी. तो गेल्या वर्सा सुरू झाला आणि मागीर पावसान तेंच्यांनी स्टॉप केला. परत जो ह्यो रस्तो तेंकां ह्या काम पायपलायनाचो सुरू करूचो आसला जाल्यार तेंच्यांनी ऑक्टोबर ते नोव्हेंबरान स्टार्ट करूंक जाय आसला. जेव्हा पावस बेगीन गेला मे म्हयन्यान, पावस केव्हा सांगून येना ना, हेंच्यांनी एप्रिलान स्टार्ट म्हाका दिसता 19 एप्रिलाक हेंच्यांनी काम स्टार्ट केला. तर ऑक्टोबरान जावंक जाय आसला. ताका लागून ही परिस्थिती. जर त्या वक्तार तेंच्यांनी जर पायपलायन ऑक्टोबरान स्टार्ट केल्ली जाल्यार ते पायपलायन घालून सोंपतली आसली आनी येता त्या काळांत आमकां डांबरीकरण करून गावतलें आसलें. त्या योग्य त्या वेळार तें काम सुरू जावंक ना. ताका लागून आमकां त्रास जातात. आमकांच न्हू, प्रत्येक लोकांक. आतां एक पारसे हायस्कूल आहा, त्या शाळेंतली भुरगीं चलत येतात. जेव्हा हातून गाडी ट्रॅव्हलिंग जाता ते भुरगीं वयताना तेंचे तांबडा पाणी तेंचेर पडटा आनी तांकां खूब त्रास जाता. ताका लागून आमी सगळे युवक दीपकाच्या अंडर आमी सगळ्या शेतकऱ्यांक घेतलो आनी हयसर आमी शेतां लावंक आयज घेतले. आमी मागतो की सरकाराक येता ते बेगिना आमचो रस्तो करून दिवपाचो. आमी दर दिसा पळयता हांगासर ह्या रस्त्याची दिसान दीस सारकी म्हणजे परिस्थिती अशी जाल्या की दयनीय अवस्था जाल्ली आसा. आज आमी एक सिंबॉलीक पीसफूल प्रोटेस्ट करपाचो ठरयलो आनी जशें पारशे हो शेती प्रधान गांव आनी अशें आमी सरकार किंवा PWDच्या तात्काळ निदर्शनान हाडूंक सोदता की ह्या रस्त्याची जी रहदारी करपाक, ट्रान्सपोर्टेशन करपाक ज्याची गरज आसा, जेचो टॅक्स पे केल्लो वयता, ह्या रस्त्याची परिस्थिती आज पयली जाल्यार सादारण आमची वांयगणी शेती कशी जाल्या. आनी ताका लागून आमकां दिसलें की आज आमी एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट हांगासर तरवो लावन करची म्हणून. आनी हांगासरले तरूण एकवटले की जे हांगासर डेली हांगासर पळयता. काल हांगासर एक गाडी सुद्दां आपसान हेवटेन वचून एक्सिडेंट जालो आनी हे पळोवपाक गेले जाल्यार खरेंच म्हणजे हालाकीची परिस्थिती ही ह्या आतांच्या शासकीय सरकारान म्हण किंवा हांगासरल्या PWDन करून दवरल्या. आम्ही तर आता पोर्तुगेज सुद्धा असताना असो रस्तो बघूंक ना. बारीक रस्तो असलो खरं, म्हणजे काय हा की घाण केल्या सगळ्या लोकांक वाट हे त्रास. सरकार बघणार ना, सरकार खंय रावता आणि असा करतो आणि तसा करतो सांगता. पारशाच्या नागरिकांक आणि जनरल ह्या रस्त्यांचे लोक वयतात त्यांनी डायरेक्टली स्टेटमेंट ऑन रेकॉर्ड आहा पेपराचेर. त्यांनी कितें म्हटलेलें की हांगा रस्ते आपण चवथी पयली रेडी करून दितलो म्हणून.
आतां पावसान तो रस्ते काय सारको करतलो न्हू, हांगार पेंडोल घालतलो वयर, प्लास्टीक वयर घालतलो, वो पावस खंय थारयतलो न्हू, ते टॅक्निकल कितें इक्विपमेंट आहा न्हू तेणी आमकां सांगपाक जाय. वो फर्स्ट स्टेटमेंट दिता जाल्यार ते सांगपाक जाय तेणी. म्हाका दिसता म्हाजो जन्म जाल्ल्याच्यान इतकी वायट परिस्थिती मी रोडाची केव्हाच पळोवंक. आतां चवथीक 4 का 5 दीस उरलेले आसा. तेज्या पयलीं तरी सरकारान हेची दखल घेवन आमचे पळोवंक पाट गणपतीक तरी बरे भशेन घरा पावनी, प्रत्येकाच्या घरांनी पावनी ही मी सरकारा कडेन विनंती करता. आणि चवथीच्या पयलीं मातशे जे खड्डे पडलेले आहात न्हू मातशे बुजो पाहिजे. खूपच त्रास जाता आमकां. जाले ते जाले. देवा कडेन इच्छा मारता की त्यांनी आपुणून स्वता आपणाक त्रास करून घेवचे न्हू, इतक्यान म्हाजो सांगणा आसा. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. घोगोळ एका बिल्डिंगेची राखणी वणत कोसळ्ळ्या. वणत कोसळिल्ल्यान बिल्डिंगेक धोको निर्माण जाला. हाची ताकतिकेन दुरुस्ती केली ना जाल्यार पुराय बिल्डिंग कोसळपाक शकता असो दावो उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यान केला. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आसात ते घोगळा आसात आनी घोगळा हांगा जी कुतरगात बिल्डिंगेची जे रिटर्निंग वॉल आसा ही सद्याक कॉलेप्स जाले कडेन आसा आनी हे कॉलेप्स जातरेक त्या बिल्डिंगेक सुद्दां मार येवपाची शक्यता आसा. हेचे खातीर जेन्ना ही खबर फायर ब्रिगेडीक कळली त्या टायमार फायर ब्रिगेडीचे ऑफिसर जे आसात हे हांगा येवन तेणी पळयले कडेन आसा, इन्स्पेक्शन केले कडेन आसा. त्याच बरोबर जे तलाटी जे आसात ते आसात, मामलेदार हांगा येवन सद्याक पळोवन गेले कडेन आसा. ही पडपाची म्हणलें जाल्यार ह्या दिसांनी जो पावस झडले कडेन आसा हो खूब झडले कडेन आसा आनी ह्या पावसा खातीर ही जी वॉल आसा ही कॉलेप्स जाले कडेन आसा. म्हणटरेक हांगा खंय तरी ह्या एका प्रोटेक्शन दिवपाक जाय. प्रोटेक्शन जर ह्या वॉला दिलें ना जाल्यार ती बिल्डिंगेक सुद्दां मार येवपाक शकता. कित्याक सायडीक घर आसा, बिल्डींग आसा, ही कितें जावपाक शकता. म्हणूनच आज फायर ब्रिगेडीन सांगले कडेन आसा की हितूंक बेगीच्या बेगीन हांगा माती घालून ते एक लेवल करपाक जाय आनीक तेका खंय तरी एक सेफ्टी दिवपाक जाय. आनी ही जर सेफ्टी दिली जाल्यार मुखाल्ली जी आसा हे वाचतले, ना जाल्यार कितें जावपाक शकता. म्हणून मडगांव वाठारांत कितल्योश्योच बांदावळी मातये भरवण जाल्यात. गोग्यांनी पडटल्या पावसाक लागून हे जाल्ल्याचे आपतकालीन दळान सांगले. तशेंच आदल्यो बांदावळी आशिल्ल्यान ह्यो कोसळपाच्यो घडणुको वाडत चल्ल्या. अशीच एक गत पळोवपाक मेळ्ळी ती म्हळ्यार गोगोळ कोसळिल्ली राखणे वणत. बरें म्हण बरें कोणाक कांय जालें ना. आमी कॉल दिल्ली आमकां फ्रॉम हेडक्वॉर्टर ऑफ फायर कंट्रोल रूम that this wall has collapsed near this thing in the premises of Kutterkar building, Gogol Margaon. So immediately आमी आयले जेन्ना आमकां दुसरी कॉल आसली म्हाका जण झाड पडलो हांव तिंगा कॉल आसलेलें गेले राष्ट्रालय गेल्ले आनी आतां दिकारपाले गेल्ले आहाय. सो इमिजिएट आमी आयले आनी हिंगा पळयत जाल्यार ही वॉल तेंगेलो भितर वॉल पडून स्विमींग पूल आहा हिंगा. स्विमींग पुलांतून थोडे पडले आहा आनी त्या वदान कितें जालां तें वॉल पडपाचो आसा. आनी ही वदान इम्पॉर्टंट थिंग म्हणल्यार ही वदां बिल्डींग आहा. बिल्डींग म्हणजे घर आहा ग्रावंड क्लास 1 आनी वयर टेरस आहा पळय आनी हें घर आहा. सो ताका माती आहा ती मातशें हें सकयल वयर आहा ते मातयेचेर आहा. सो ही माती देंवता तितले ताका प्रॉब्लेम जावपाक शकता दोनी बिल्डिंगेक. सो इमिजिएटली ते कवर करूंक जाय. तांकां सांगलां ऑलरेडी तारपोलीन घालपा हिंगा, नाजाल्यार कितें हें काडपा म्हणटा तें करतले, अरेंज करतले. तारपोलीन घालपा इम्पॉर्टंट. आतां सवेज इम्पॉर्टंट आसता सवेजाची. सवेज हें करून ना जाल्यार वतून तांकां प्रॉब्लेम जावपाक शकता मात देंवली जाल्यार. सो हें आतां पानाचे सगळी माती देंवल्ली आहा तेंचे कडेन हें सिमेंट घालून तेणी कावर केल्लें आहा वयर. सो आनी 1 मीटर 2 मीटर आहा तें प्लेस आहा तेचें घर. सो ही आतां तें कावर करिना जाल्यार मातसो प्रॉब्लेम जाय. उदक आनी मात कसोडत रावतली. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. आता घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. उटंगराचो पावस सुरूच आसा, ताका लागून थांबपाची चिन्नां दिसनात. मंगळारा सकाळी पावस उणो जावपाचो संकेत नाशिल्ल्यान IMDन गोंयांत ऑरेंज अलर्ट जारी केला. हे खर हवामान बुधवार मेरेन चालू उरपाचो अदमास आसा. लोकांक सादूरतायेचो सल्लो दिला. सध्या IMDन 21 तारखे मेरेन लागू आशिल्लो येल्लो अलर्ट जारी करून चडशा वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाची शिटकावणी दिल्या. पूण परिस्थिती कशी फुडें वता हाचेर आदारून हो अलर्ट वाडूं येता.
येता ते दिसांनी आमी सप्तकाच्या शेवटाक पावतकूच पावसाचे प्रमाण उणें जावपाक शकता, पूण सप्तकाच्या दुसऱ्या अर्धाचो अदमास अजून अस्पश्ट आसा आनी फुडल्या दिसांनी हवामान यंत्रणेच्या विकासाचेर आदारून आसतलो। बुधवारा वराक 50 किलोमीटर वेगान व्हांवपी वादळी वाऱ्याचो अदमास आसा। चड पावसा वांगडा झाडां पडप, पालसाणां कोसळप, हुंवाराची परिस्थिती निर्माण जाल्या। लोकांक सादूरतायेचो सल्लो दिला। तापमाना विशीं IMDन उणें जावपाचो अदमास उक्तायला। बुधवारचे चडावत आनी उणें तापमान 27 डिग्री सेल्सियस आनी 24 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले। गोंयांत उटंगराचो पावस पडिल्ल्यान थोडी थाकाय मेळपाची शक्यताय। उटंगराचो पावस सुरू उरपाची शक्यताय, लोकांक सादूरतायेचो सल्लो। 21 ऑगस्ट मेरेन येलो अलर्ट। चडशा वाठारांनी उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय। परिस्थिती आधारान अलर्ट वाडोवंक शकता। सप्तकाचो शेवट लागीं पावतकूच पावस उणो जावंक शकता, पूण अदमास अनिश्चित आसा। बुधवारचो अदमास वराक 50 किलोमीटर वेगान घोळटले खर वारे, झाडां पडपाचो, पालसाणां कोसळपाचो धोको। बुधवारचे तापमान 27 डिग्री सेल्सियस आनी 24 डिग्री सेल्सियस। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात। ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो। ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट। मेळया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो।